मनोज बाब, आज तुम्ही आमदारा ऑफिसा आयिल्ले आनी खंय तरी परत एक फावटी तो इश्यू फाटले खूब तेंपा साकून तुमी विरोध करता. एक म्हणल्यार जेटीचो आनी दुसरो म्हणल्यार ओवरब्रीज. हेका खंय तरी लोकल्स शेळवण वॉटर लोकांचे उपोज आसा. एक्झॅक्टली कितें आसा आनी कितें मांडलें तुमी आमदाराक? आयज आमी सकाळी सगळे गांवचे वतीन चळवळचे सगळे वाठारांतले पुराय लोक आमदाराच्या फ्लॅटाच्या फुडें आयिल्ले. आमदारा म्हळ्यार मेळ्ळे आनी फाटले 3-4 पयलीं एक इश्यू जातालो की गांवांक खंय तरी एक दिनार तारक कंपनी आसा तेजी एक लोडींग आनी अनलोडींग जेटी हो येता म्हणून. आनी सेकंडली आनी एक आसा की इश्यू की एक आरोबीचो रोड रेल ओवरब्रीज एक प्रोजेक्ट जाता म्हणून. हाचेर खर विरोध आमी 3-4 म्हयने आमी केल्लो आनी ग्रामसभेक आमी विरोध केल्लो. पूण आयज आमकां एक फाटले म्हयने अशें कळून चुकलें की खंय तरी एक दिनार तारक कंपनी आसा ताका CRZ एक क्लियरन्स दिली गेलें म्हणून. लोकांचें ऑब्जेक्शन जाल्यार पंचायतीचें ऑब्जेक्ट पुराय गांवच्या लोकांचें ऑब्जेक्शन दिली गेलें. सो आमी तेजेर आयज NGTक धांव घेतली आसा. NGTन आमी आयज तेजी अपील केल्ली आसा. आनी जेन्ना हें सगळें पुराय कळटा आसतना परतून एकदां आमी आमदारा उडयलें. आमदारान आमकां पुराय हेजे बद्दल तेंकोय दिल्लो आसा. NGT वचपाक तेणें आपल्या स्वताचो खर्चान आमकां हेल्पूय केल्ली आसा. मुद्दो एक कितें आसा, आमच्या गांवच्या लोकांचो एकूच मुद्दो प्रामुख्यान मागणी आसा. जो रेल ओवर ब्रीज प्रपोज केला तो आमकां थंयसर नाका. थंयसर हो ब्रीज हो केला हो हातून हो मायनींग कंपनी खंय तरी आयज बेनिफीट जावपाक केल्लो आसा. गांवांत तो रोड कनेक्ट जायना. हेका तो गांवची मागणी आसा. तुमी खंय तरी हो रेल ओवर ब्रीज आहा तो 2 सेंटर लायन LC भितर करचो ह्या लोकांची प्रामुख्यान मागणी आसा. आयज तो आमी म्हणटा सेकंड प्रोजेक्ट आहा तो दिना तारकरलो तो खंय तरी आयज पुराय मँग्रुव्ज तेणें कट करून आख्खें जेवण नश्ट करून वयला. फिशरमॅन थंय रावता असो कसो प्रोजेक्ट आमी येवपाक शकता? आमदारान पुराय दोनूय प्रोजेक्टां आपल्या संमती केल्ली आसा. हे दोनूय प्रोजेक्ट आपूण आसा तो पर्यंत आपूण येवपाक दिवपा ना. हेजे प्रायम एग्जांपल 2016 पयला की असोच एक मल्टी कार्गो हँडलिंग फॉर्मेंटो जो येतालो तो तेणें हाडला आनी गांवच्या वतीन आमकां पुराय एकदां तेन्ना रिलीफ दिल्लें. आमी सजमतां सगळे आशा धरता कुडचडकाराच्या वतीन. हांव कुडचडकाराक अपील करता असो जेन्ना प्रोजेक्ट शेळवण वाठारांत येतलो तेन्ना कुडचडकाराक खंय तरी हेजी खंय तरी राशादुंदी पळोवपाक मेळटली. तुमी सगळ्यांना आमकां एक गांवचे आमी शेळवणकार तुमी आमकां सपोर्ट करता पुराय तिकडे मागता. आनी परतून एकदां सकयल लोकांक हांव अपील करता की आमकां एक सपोर्ट तुमी जसो आमकां आमदारान दिलो तसो तुमचोय सपोर्ट आमकां मेळ्ळो पुराय लोकांक. आमदारान कितें सांगलें? आमदारान सांगलां की आमकां हेजो पुराय सपोर्ट जो पर्यंत आपूण आसा तो पर्यंत आपूण हे दोनूय प्रोजेक्ट हांगसर हाडून दिवपा ना. हेजी आमकां पुराय एग्जांपल जशें हांवें म्हटलां की 2016 तेणें करून दिल्लें आसा. आमकां एक प्रोजेक्ट एक्स्ट्रा येतालो फॉर्मेटो तेणें हाडपाक दिवं नाशिल्लो. तेन्नाय आमी केस NGT जिखिल्ल्या. आयज आमी परतून NGTन घेता जशें हांवें म्हटलां सजमतां की परतून एकदां सगळ्यांना आमकां हेजेर परतून एकदां सगळ्यांक सपोर्ट मेळटलो.